फाटल्या कितले दीस जाले हो GCAचो विशय न्यू क्रिकेट स्टेडियम म्हणटा दारगल स्टेडियम येतलो म्हणून तो विशय खूब तुमी स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा आतां हो विशय खंय पावला. नाही, आज मयेचे आमदार प्रेमेन शेट हाणीच तो विशय एका प्रश्नाच्या माध्यमांतून ताणें काडिलो. तो एक्चुअली तो डिस्कशनाक आयलो ना, पण म्हजे म्हायतीनुसार की जी धारगळची जमीन आसा ती आमी म्हणजे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान तांकां दिल्ली आसा. म्हणजे ताणें ताजे पयशे अर्दे भरलेले आसा. 1,80,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी तांकां सादारणशें 10 वर्सांचो पिरियड दिल्लो. 10 विदीन 10 years आसा ताणें तो ग्रावंड बांदपाक जाय. म्हणजे ताणें म्हजे म्हायती आसा 2018 ताणें तो एग्रीमेंट केल्लो आनी आज 2025 जालें. म्हणजे सादारणशें 2028 पर्यंत ताणें कंप्लीट करपाक जाय. सो आतां आमी 26 हाज्याय पयलें जें आसा न्ही, हाज्याय पयलीं म्हाका दिसता विधानसभेचो विशय आयिल्लो. म्हणजे त्या वेळार हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर नाशिल्लो. मुख्यमंत्र्यान ताका आन्सरूय केल्लें. ताजे पूर्ण रिपोर्ट घेता. समजा ते स्टेडियम बांदना असो जर जायत न्ही जाल्यार ती जमीन आमी परत घेता अशा प्रकारचो विशय आशिल्लो. दुसरो विशय आशिल्लो तो वनमावळिंगे आसा न्ही, वनमावळिंगे काय जमीन आमची ना. म्हणजे आमी GCAक आमी फोर्स करपाक शकना. सद्याक वनमावळिंगेय ना आनी धारगळय ना अशी सद्या परिस्थिती. आनी ताजे तकलेक कितें आसा तें खबर ना म्हाका. पूण सद्याक तरी स्टेडियमाच्या विशया संदर्भांत आसा न्ही की खूब मोठी प्रगती आसा अशें दिसना म्हाका. ना पूण फाटल्या दिसांनी गोवोरमेंटानूय म्हटलेलें की जाता जाल्यार बेगान करचें ना जाल्यार ती जाग्याचे विशयाचेर डिस्कशन करतले. त्या हाडीच्यान दोग जाणां आमदार म्हणटा की बिचोलेच्यान जावचें आनी GCA म्हणटा आमचे कडेन सगळीं परमिशनां दारगलाक लागून आसा. पण कशें आसा, आमी वनमावळिंगे कर म्हणून सांगा आमी सांगूंक शकना, फोर्स करपाक शकना. कित्याक जमीन आमची ना आनी ही तर जमीन आमी दिल्ली आसा. म्हणजे थंय दारगळ जावचें म्हणून. आनी तरी सुद्दां ताणीं जवळ जवळ 8 वर्सां काडली. म्हणजे 2 वर्सां उरलेलीं आसा. त्या 28 पर्यंत ताणें करचें अशा अपेक्षांतली की मदें जाय आसत जाल्यार जालें. ती मदें म्हणजे हांव CM मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आसा न्ही की बाबा ते खरें करता काय न करता आनी करिना आसता ती आमची अशी जमीन उरून कांय अर्थ ना. कितलीं वर्सां जालीं लोक म्हणटा स्टेडियम जातलो केन्ना. पळय अजून 2 वर्सांचो पिरियड तांकां आसा न्ही. ताणें स्टेडियम बांदचो करचो अशी आमची अपेक्षा आसा. Can the sports department take a decision on this issue in the next few months? जाता व जायना जाल्यार जाता काय जायना ह्या विशयाचेर डिसिजन घेतलो हांव. परत जाय ते तांचेर एक मिटींग आपोवन घेता. थँक्यू.